सायबीणमायची मुर्ती वो पायनॉल एका मेजार दवरचें. घरांतल्या सगळ्या वांगड्यांनी एक एक फूल आपल्या हातान घेवन रावचें. मोगाळ भुरग्यांनो, तुमकां सगल्यांक देवाचे कृपेन बोल्लोली बरी सांज आवडेता. सोजमतां तुमी सगलीं तुमच्या घरांतूच रावून सुरक्षीत आसात म्हूण. आयज आमी आंकवार मारयेची दोबाजीक परबेचो दीस समोरमतांव आनी ह्या मागण्या नियाळान तुमी सोंकली वांटो घेतात म्हूण हांव खुशाल. आवय मोगाची, आंकवार माय आमची ह्या विशया वयर आमी आमचो नियाळ कोत्तेल्या. बावाटान आनी मागण्याच्या मनान ह्या ल्हानशा नियाळान आमी वांटो घेवया. आपाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. भुरग्यांनो, आतां आमी मारयेक आमची मोगाळ मायेक नमन करूंक आनी मान दिवंक गीत गावया आनी तिच्या पांयां लागीं फुलां घालुया. देवाची माई पाव तूं आमकां, देवाची माई ती घेती आमकां, देवाची माई राखून दवर आमकां, देवाची माई मजत कर आमकां. देवाची माई सांबाळ तूं आमकां, देवाची माई निवाड तूं आमकां, देवाची माई पोर्तीपाल आमकां, देवाची माई मुसकोटी आमकां. देवाची माई जेजू दी आमकां, जेजूचो पाटलाव करूंक व्हर आमकां, देवाची माई जेजूची आज्ञा दिसान दीस पाळोवंक शिकय तूं आमकां. देवाची माई सदां व्हर आमकां, जेजू सांगाता बापाच्या सुखां, देवाची माई सदां व्हर आमकां, जेजू सांगाता बापाच्या सुखां. आवयचो मोग. भुरग्यांनो, एके आवयच्यान कोणायचो जागो घेवंक जाता, पूण एके आवयचो जागो दुसऱ्याच्यान कोणाच्यानूच घेवंक जायना. भुरग्यांनो, आवयच्या मोगान कठीण वस्तू पर्यान सोंपेपणान करूंक येतात. मोगाच्यानू वर्सांतले थोडे दीस आमच्या काळजाक चड लागीं. देखीक नातालांचो दीस आमचो जल्म दीस, स्वतंत्रतायेचो दीस, परबेचो दीस आनी आदी, आनी एक दीस आमच्या सगल्यांच्या आवडीचो आनी मोलाचो, तो म्हळ्यार सप्टेंबराची 8 तारीख, ज्या दिसा आमी सायबीणमायच्या जल्माची परब समोरमतांव. संवसारी आवय भाशेन आमची सुर्गीची आवय आमच्या मोगाची. सुखा दुखा वेळार तिका आमी उलो मारतांव, तिच्या आसऱ्या खाल आमी जियेतांव आनी वाडटांव. आयज तिच्या जल्मा दिसा आंकवार मारये भाशेन आमचें जिवीत जिवंक आमकां कृपा मागुया. भुरग्यांनो, आतां आमी देवाचें उतर आयकूंक तयार जावया. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारान
जुदाच्या एका नोगरांत दोडवुडान गेली आनी जाकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुड्यां तिच्या कुशव्यान आसलोल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताड्यान उद्गारून तिणें म्हटलें, ओस्तुऱ्या मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सुम्याची आवय म्हजेशी येवची म्हूण म्हाका खंयचें फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुड्यां म्हज्या कुशव्यान आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी देवान तुका सांगलां त्या प्रमाणें पाडून येतोलें म्हूण तुवें भावार्थ दवरलोय देखून तूं सुभागी. देवाचें उतर हें. आमी देवाचें उतर आयकलें, तर ताचो आतां आमी नियाळ आयकुया. अंकवार मारयेच्या जिवितांतलो एक गूण जो पोरजोळटा आनी सोंपेपणी दिसून येता तो म्हणल्यार मोग. मारयेन जेजू जो देवाच्या मोगाचो रूपकार आसलो ताका पयलो आपल्या भितर घेतलो, ताचो मोग अणभवलो आनी तोच मोग दुसऱ्यांक दिलो. मारयेचें मोगाचें जिवीत आमच्या सगळ्याच्या दोळ्या मुखार आसा. तिची मोगाची सेवा, मोग वांटोली उतरां आमी पवित्र पुस्तकांत वाचल्यांत आनी नियाळल्यांत. मोग म्हळ्यार दुसऱ्याक आपल्या गरजावून वयर दवरप. यू मेक अ चॉयस टू लिव फॉर अदर्स. आनी हें आमकां मारयेच्या जिवितांत बेस बरे भाशेन दिसून येता. आपूण गोरबेस आसतना आपले मावशे भयणीक आदार दिवंक धांवता, आपल्या जिवाची पर्वा करिना. आयज आमकां मारयेच्या जल्मा दिसा बरोबर आमी आवयाचो दीस पाळटा. आंकवार मारये भाशेन आमच्यो आवयो मोगाचीं भांडारां. हो तांचो मोग आमी आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांनी अणभवला. आपल्या जिविताची वाट सोडून आपल्या कुटुंबा पासत एक आवय मोगाचें बलिदान करता. तुरायेच्या ह्या व्हडत्या दिसाक आंकवार मारया आनी आमच्या आवया भाशेन मोगाचीं मनशां जावंक प्रयत्न करुया. मारये भाशेन मोगाचें गोवाय जावंक आमकां देवाच्या आदाराची गरज. तर हे वेळार मारयेच्या विनवणेन कांय आमच्यो गरजो बापाक उक्त्यो करुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, बापा, मारये भाशेन मोगान बोल्लोली जावंक आमकां तुजो आदार दी. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपणे अणभवलेलें बरेपण आपले पोरजेक दिवंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जबाब, बापा, मारये भाशेन मोगान बोल्लोली जावंक आमकां तुजो आदार दी. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी बरेपणाच्यो सवलती पोरजेक पावोवंक आनी ल्हान दुबळ्यांक, बेकार आसलोल्यांक आदार दिवंक, तशेंच कोण नासलोल्यांची निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जबाब, मारये भाशेन मोगान बोल्लोली जावंक आमकां तुजो आदार दी. कोविड-19 ह्या मारेकार दुयेंसाक लागून जायतो लोक मरून गेलो. जी आसात तांकां कुडी ओतम्याची बरी भलायकी दी आनी मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब, बापा,
मारये भाशेन मोगान बोललोली जावंक आमकां तुजो आदार दी. आयज आमी आमची आंकवार मारयेची दोबाची पळोवप समोरुमतां. तर सायबीण मायन आमचेर दर एकल्याचेर आशिर्वाद घालूंक आनी सदांच आमकां आपल्या आसऱ्या खाल राखूंक आनी मोगान सांबाळूंक बापाची कृपा मागुया. जबाब मारये भाशेन मोगान बोललोली जावंक आमकां तुजो आदार दी. सगल्यो आमच्यो गरजो एकठांय करून आनी आमी आमच्या बावाटान वाडूंक बापाक उलो मारून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. देवाचो वावर आंकवार मारयेन सदांच मोगान फुडें व्हेलो. आमी तिचे देखीन वाडूंक आनी आमच्या ह्या वेळार मारयेचो आदार आमकां मागूंक सगळीं म्हणुया. नमान मुरये कृपेन बोललोले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ओस्तोऱ्यां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मुरये देवाचे माये, आमा पापिया खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मोन्नाच्या वेळार. आमेन. मोगाला बापा, मारयेन आपलो मूख सदांच दुसऱ्या सोवें दाखयलो. देवाक तिणें आपल्या जिवितान सदांच पयलो वयलो जागो दिलो. तुजो बरो वावर फुडें व्हरूंक ती जाली तुज्या पुता जेजूची पयली शीज. आयज ह्या कोविड-19 पिडेक लागून संवसारभर लोक कश्टवतात. जायत्या जाणांक जेवण खाण ना, बेकारी वाडल्या. हे परिस्थितीन आमी मारया भाशेन आमचो हुस्को आनी मोग दुसऱ्या सोवें दाखोल करूंक तुज्या आदाराची गरज. मोगाला बापा, ओदीक करून ह्या गंभीर परिस्थितीन तुजेर थीर बावाट सांबाळूंक आमकां कृपा फावो कर. हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. हो मागणी नियाळ सोंपयतना मारयेच्या मोगाक आमी गीत गावया. तुज्याच गोपान माये. हें गीत चालू आसतना सगल्यांनी मुखार सरून मायेचो उमो घेवचो.
म्हजे दिनवास आमच्या याज्ञिकाक फादर जुजे गोमीस आयकूंक दिल्ल्या देवाच्या उतरां पासत आनी डिकॉन जोफील केलेल्या नियाळा पासत देवान तुमचेर दोगांयचेर आनी तुमच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी तुमकां राखूंक आनी सांबाळूंक. शेवटाक सगल्यांक तुमकां आंकवार मारयेची जल्माची परब आवडेता. विश यू ऑल अ हॅपी फेस्ट ऑफ मदर मॅरी. थँक यू.